हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलजी आमच्या गोंया खातीर. आमी ह्या सांताक्रूजचे जे मँग्रूव्ज आहात न्हू, हे मरता म्हणून आमी आवाज उठयल्लो. आणि आता तेंची जी परिस्थिती पळयत जाल्यार सारखे ते स्केलेटन जाल्लेले आसा. फाटी आमचो बाब एनवायरमेंट मिनिस्टर हांगासर येवन गेल्लो आनी तेणी सांगलेले की आपूण एक्शन घेतलो म्हणून. कितें हांगा कितें चल्लां तें आमकां एग्जॅक्टली कळना. आमकां जाल्यार कितें दिसता, हांगासर पॉयझन घालून हांकां मारून उडयल्ल्या भशेन. आयज हे मँग्रूव्जांची तुमकां हाडां दिसता, हे पळय कशे सुकल्यात ते. आनी थोड्या दिसांनी हांगा फिलींग जावंक शकता, कित्याक हेचे ऑपोजीट फिलींग जावन खंय हॉल येयला आनी कितें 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 येयलेलें आसा. सो तुमी पळोवपाक शकता ह्या हायवेचेर हे मँग्रूव्ज तुमकां खुबश्या लोकांक लोकांनी पळयले आसतले. पूण म्हाका दिसता आमच्या गोंयच्या लोकांक एनवायरमेंटाचेर इतलो मोग ना. कळ्ळें तुका, कोणाक पडून वचोंक ना. कित्याक म्हाका पडला ही जी वृत्ती आहा न्हू, ही आमकां फुडें त्रासान घालतली. जाणा एका गोंयकारान उलोवपाक जाय, कित्याक हें पर्यावरण आमकां स्वास दिता आनी मँग्रूव्ज आर पार्ट ऑफ अवर इकोसिस्टम. हे मँग्रूव्ज ना न्हू कितें जाल्यार उदकाची लेवल सुद्दां वाडोवंक शकता. हे मँग्रूव्ज आमी मारून उडोवंक शकना आनी मँग्रूव्जांचेर कायदो सारको स्ट्रीक आहा सारको. सो हांव मागता गोंयकारां कडेन हे मँग्रूव्ज वाचोवपाक आवाज उठोवया. कित्याक सांग, आयज मँग्रूव्ज ज्या परिस्थितीन आहा न्हू, कितें त्या परिस्थितीन अशें दिसता कितें सांग, फुडें हेंची लायफ सारखी शॉर्ट आहा सारखी. आनी मरतले, ऑलरेडी मेले हे सारके. तुमी पळोवपाक शकता केन्नाय पणजे वयताना सांताक्रूज पावले रायट सायडीक, तुमकां दिसतले सगळे मँग्रूव्ज सुकले, काबार जाले. म्हाका जाल्यार डावट आहा कितें सांग, कितें तरी प्रोजेक्ट येवपाचो आहा, कोणें तरी पॉयझन घालून तेंकां मारून उडयलेले आहा. कित्याक हे थोडे मँग्रूव्ज मारून उडयले आनी सायडीक मँग्रूव्ज बरे आहात सारके, कांय प्रॉब्लम ना. सो सरकारान दखल घेवपाक जाय, मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय, पंचायतीन दखल घेवपाक जाय, सरपंचान दखल घेवपाक जाय, MLAन दखल घेवपाक जाय आनी जे कन्सर्न ऑथॉरिटीज आहात तेंच्यांनी दखल घेवपाक जाय की हे मँग्रूव्ज कशें मरतात काय म्हणून. मागता गोंयकारां कडेन जागे जावया आनी पर्यावरण वाचोवया. हें पर्यावरण ना जाल्यार आमचें फ्युचर ना, आमच्या फुडल्या पिडये खातीर. वाचया गोंयकारांनो, गोंय वाचया, वाचोवया गोंय. देव बरें करूं.